Like, subscribe, and get notified. A large pothole has developed on the main road at Colva, adjacent to a sewage chamber, and has reportedly been left unattended for the past 2 months. With the tourist season fast approaching, locals are raising serious concerns over the negligence of authorities. They fear the damaged stretch could not only pose safety risks but also create a negative impression on visiting tourists. Residents are now demanding immediate repairs to ensure safety of locals and tourists. आज आसा आमी कोलवेचो आयकॉनिक बीच हांगा 2 म्हयने सुमार जाले हांगा पोटहोल सिवेजा कडेन एक व्हडलो फोंडार पडला आनी हांगा खंयचीच ऑथॉरिटी अजून पर्यंत ताजेर काम करपाक सोदना. तशेंच हो हांगचो मेन रोड जाल्ल्यान हांगा ट्युरिस्टांचें खूब येवप वचप जाता आनी आतां ट्युरिस्ट सिजन स्टार्ट जावपा आसा. ट्युरिस्टां मुखार तरी ही दुर्दशा लोकांक दाखोवची न्ही अशें हांगचे लोकल्स मागतात. मडगांवच्यान हांव मोहित अनिल फरंगडे. आनी कोलवा हितून आयकॉनिक बीच म्हणून फामाद जाल्या. आमचे सगळे आतां इथे 1 मिनट चोय तुजी बस येता व्हडल्या लोक आहा तो कितलो व्हडलो होंड पडला. 2 म्हयने जाले आतां होंडा पडला. कोणा इंट्रस्ट ना चोय ती बस चोय तुमी दाखय कुच्या सोटान मागय ती आनी कितलो रस्तो चलता थिंगा. हो होंड कितू जाण आपयले पंचायत येयली हे चोयन वयता सुवेज येयली सुवेज चोयन वयता आनी ही फूल तेन्ना फुडें 1.5 दीस उदक व्हांवत रावलां. थिंगा होंड पडलो मागीर तेजे वयल्यान रोबोल घालपाक कोण येयले आनी सुवेजा मनीस येयले की धांबिले आनी पायप फोण हे मेन पायप फोण आख्खें उदक थिंग पावलें बिचीर उदका वदोश. आतां 2 म्हयने जाले तूं म्हाका सांगा ही कोण येवन हें प्रॉब्लम सॉल्व करतलो. ही आतां फूल चान्स आहा एक्सिडेंट जावपाचो. त्यो आतां असो गाडी येयलो जाल्यार ह्यो आतां गाडी पास जायना. ट्युरिस्टांक आमगे डेंजरस. आतां तो रस्तो सोन बिचीर सोन ह्यो आतां वयता जाल्यार खंयच्या आसूं वचपाचें तूं म्हाका सांगाय. कोणाक गेले कोणाक कोण गेलो ना. ट्युरिजम जाय मोठा आमकांय जाय ट्युरिजम पूण ट्युरिस्टांक फेसिलिटी कितें हिंगा हिंग एक्सिडेंट जाल्यार फेसिलिटी कोणाली कोण आहा हिंग जबाबदारी.